Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. गोंयांत कोरोनान मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो 64चेर पावलो. बुधवारा आनीक 2 गेलीं. 71 वर्सांची खांडोळा माशेलांतली बायल दुयेंती जाल्यार दुसऱ्याक जीएमसींतल्यान कोवीड हॉस्पिटलांत व्हरतना मरण. म्हापशां एक नुस्तेकान्न पॉझिटिव्ह. नुस्तेकारांनी स्वताचें टेस्टिंग करपाचें थारायलां. रिपोर्ट ये मेरेन म्हापशेचें नुस्तें मार्केट बंद. कोवीड केअर सेंटर केल्लें बांबोळे श्यामाप्रसाद स्टेडियमांत कोरोना दुयेंतींक दवरूंक सुरवात केल्या. पणजे आल्तिनार एका कोरोना दुयेंतीक मरण आयले उपरांत थंयचे सुमार 112 जाणांचे स्वॅब नमुने घेतल्यात. ती सुवात सील केल्या. बाळ्ळी केपें वेळीपवाडो कंटेनमेंट झोन जाहीर. बुधवारा थंय 11 पॉझिटिव्ह केशी मेळिल्ल्यो. थंयच्यो एकूण केशी जाल्यो 26. वास्को मांगरार प्लाझ्मा डोनेशन ड्रायव्ह जाली. आयज आमचे लागीं 30 ते 35 हांगा डोनर येवन तांकां प्लाझ्मा दिले. आयज प्लाझ्मा तांकां विचारलें आमी, प्लाझ्मा सान दुसरो जो पॉझिटिव्ह मनशाक ती एक जीव मेळूंक शकता. एक आवय बापायचो चलो भुरगो आसा जाल्यार एक भुरग्यांचो बापूय आसा तो सेफ कसो जावपाचो, आवयक एक बापाय कडच्यान भुरग्या कडच्यान सेफ जावपाची ही आमी चिंतून तांकां एक हांगा मांगराचें अशें करपा जाय की आमच्या मांगूरकारांनी तांकां पावलें अशें म्हणून आमी मुद्दाम हांगा मांगरान दवरलो. उसगांव एमआरएफ कंपनीत कोरोनाच्यो केशी वाडत आसात. सरकारान लक्ष घालचें म्हूण मागणी. पूण ही एमआरएफ फॅक्टरी जी पळय आसा पळय न्हू, हेजेर कोणाचोच कंट्रोल ना आनी ती स्वता आपले आपुणूय आपल्या ऑपरेटराचेर कंट्रोल ना, तांकां कामगाराचें पडलेलेंच ना. आमचो डिमांड कितें, हे फॅक्टरीचेर कोवीड जे पेशंट वाडटा पळय न्हू ते कंट्रोल हाडचो, इतलोच आमचो डिमांड. कितें तो कसो हाडचो, ती फॅक्टरी बंद दवरून हाडची, फॅक्टरी चालू दवरून हाडची, हें सरकारान थारोवचें. जवळ जवळ आज 30 सुमार ट्रक डेली 30च्या वयरूच सगळे रोडाच्या सायडीन पार्किंग केल्ले आसा आनी ते लोक थंयच तेंचे प्रातर्विधी हे ते सगळे थंयच करता. तेन्ना ते इफेक्टेड लोक आसा काय कितें आनी ते सगळे ते वाडोभर ते भोंवत आसता. फोंडेचो उपजिल्लोधिकारी कोवीड दुयेंतींची म्हायती दिना म्हूण कवळेच्या सरपंचाचो आरोप. जेन्ना एक केस आमकां अशी आमराई कॉलनीन मेळ्ळी की आमकां ती खबरूच ना, 3 दीस जाले. सो लोकां कडल्यान आमकां कळ्ळें की 2-3 जाण भुरगीं हांगा क्वॉरंटीन आसा. सो तेन्ना हांवें डेप्टी कलेक्टराक आमचे फोंडेचे कॉल केलो आनी सराक सांगलें की आमकां इन्फॉर्मेशन कशें मेळचें. जाल्यार तेजे म्हटलें उतरां ताणें म्हाका सांगलें की तुका इन्फॉर्मेशन कित्याक दिवपाची गरज आसा काय म्हणून. पूण हांव सीएमा लागीं मागता की अशे जे आमचे ऑफिसर आसात तांकां तुमी योग्य रितीन कशें आमचे कडेन वागचें हें तुमी तांकां सांगचें. कुडचड्यार कारायमड्डी एका बिल्डिंगेंत कोरोना दुयेंती मेळिल्लो. थंय बिल्डिंगेचें सॅनिटायझेशन केलें. When we came to know that there is a case in our Karyamudi ward, we approached our MLA and he helped us to sanitize that area along with the fire brigade and the municipality. Bureau report, Prudent.